कॉन्स्टिट्युएन्सीचे. आमच्या कॉन्स्टिट्युशन सगळे डेव्हलपमेंटाची कितें कितें गरज आहा, म्हणजे for example, CZMP 2019 हो ड्राफ्ट रेडी जाला, तो बेगिना नोटिफाय जावपाक जाय. परत टॅक्सी इशू, टॅक्सी, आमी टॅक्सी भावांक सगळ्यांक प्रॉमीस केल्लें कितें तरी हें करतले म्हणून, म्हणजे इजी वे, म्हणजे तांकां जाय तशें करतले. तें डिस्कशन केलां आनी ते ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर सांगलां करता. पूण ट्रान्सपोर्ट मिनिस्टर नासले न्हू मिटिंगेक आयज? सीएमान कम्युनिटी. सर्वेचेर बाकी कितें डिस्कशन जाला? सर्वे जाला बघून कॉन्स्टिट्युएन्सी? म्हाका तरी काय ना, ते पार्टी लेवल. ओके, आनी एक विशय म्हणटा पळय तो, ह्या दिसांनी एमजीपी आपल्याचे ऑफिसां ओपन करूंक लागलेले आसा थोड्या मत तुमच्या हितून बा आनी कितें आहा? हे तूं आमच्या पार्टी अध्यक्षाक विचार, नाल्यार पार्टी सिनियर लिडराक विचार. म्हाज्या तरी कॉन्स्टिट्युएंट, म्हाज्या ऑफिस एमजीचे आहा आनी ते चालू. जीत, आनी एक म्हणटा पळय, जेन्ना तूं टॅक्सी भावांचे सगळ्यांचे विशय उलयता, ह्या दिसांनी एक्सिडंट खूब जाता रेंट कॅब, हे कितले हितून? रेंट कॅब ऑलरेडी सीएमान बंद केला आनी रेंट कॅब आनी ना, पूण परमिशन प्रायव्हेट दिवन आतां आयज लेटेस्ट जो एक्सिडंट जाला. काल काल सुद्दां एक्सिडंट जाला काल. प्रायवेट पळय. दिला ते रॉंग आनी म्हाका दिसता आरटीओन तेचेर एक्शनूय घेवंक जाय आनी ते फायन कितें आहा ते मारपाक जाय. ओके.